घालून भुईले भाषे उठले त्या म्हणतात थोड्या की का घरच्या बायलो गावल्या चालल्या जेन्ना आपलो मूळ गांव सोडून नव्या जाग्याचेर गांव वसयता त्या वेळाचेर वेगवेगळ्यो समस्या तयार जाता आणि जेन्ना परत तो आपल्या गांवा कडेन किंवा कुळ देवा कडेन संबंदीत येता त्या वेळाचेर कालांतरान आनी वेगळ्या तरेचो इन्सिडेंट घडून तो समस्या किंवा तो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता। अशाच तरेचो एक इन्सिडेंट आयज आमी पळोवया जो काणकोण तालुक्यांतल्या मल्लिकार्जुन देवाच्या संबंदीत आशिल्ल्या आणि केपें तालुक्याक स्थायीत आशिल्ल्या गोकळ्ळे गांवांतल्या गोकळकाराचो। भागीरथी मागीर माळू गोकळकार। आता हे गोकळकार कशें कितें नांव येयलें म्हण सांगलें तुवें म्हाका? ते नांव आमकां खबर आता घोव पयलीं लायता तशें आमी हाडना लावचे न्हू। आता तुमी पयलीं लायले तर तुमच्या बायलांक लावचे हय काय न्हू। मूळ कशें ताळ कशें खबर ना सद्याक रावची भुमी हाडली भुमीचो वाडोवंक आसला आमगेले शेत बीत खूब आसले आमची थोडी इकडे रावता केपोड्या थोडी रामनगरा। पूण ते तुमी रामनगराक खंयच्यान कशी कितें पावली? आमकां उठयली न्हू सरकारान। खंयच्यान उठयले तुमकां? भुमी हाडले मागीर थंय जागो दिलो आमकां। तुमी कुळदेव कोण म्हणटाले तुमी? श्रीस्थळ कांकूट ते तुका सांगता मामाचे आमचे 2 बायलो पयलींच्या बायलेचे 2 चेडे मागीर ते बारीक उरले न्हू मागीर ताका आदार कोण नाका म्हणून तेणी मागीर मामीक आमची केली भुरगीं तेंची चेडूं भुरगें जायना चेडे स आसता सगळ्यांकी चेडे ती मोठेले जायक बी 6 चेडे आसा दुसरे जायक बी 6 चेडे आसा हांगा केले बारगाचे आवयले तेका। पूण हे फकत तुमगेल्या घराक तुमगेल्या कुटुंबाक आख्या गांवाक? ना आमच्या कुटुंबाक केला आमी गोकाळकारा गांवाक गोकाळकार ना। म्हणजे आता तुमी गोकळ्ळे गांव आसा पळय ते बघूकच ना आमी गोकळ्ळे बघूकच ना ते मामा दाखयल्या कळटले न्हू जाणट्यांनी तेंच्यान दाखोवकच ना जाल्यार आमकां काय कळटलें बाबा। म्हणजे आता तूं व्हरोन तुगेले बायले घे आमकां देव म्हणून दाखयल्यार आमकां कळचो तो नको हो देव म्हटल्यार ह्या देवाक पांय पडचे पयल्या देवाक आनी कोण पांय पडोंक वयता ह्या देवाक पांय पडली मोकळी जाली चेडवाक ही बरकत ना अशी मागीर ते म्हणून मामा सांगतालो आमकां काय खबर ना मूळ रावचो आमी आतां भोम्या ते नागोड्या खातीर वयल्यान फुडें गेले न्हू थंय चंद्री म्हणून गावताले थंय ताचो भोम्या। म्हणजे हो सुपा डॅमा कडेन? सुपा डॅमा कडेन तुमी बोमेवाड्यार रावताले आनी बोमेवाड्या वयल्यान तुमी खंय पावले? रामनगरा पावले। ते जागो दिलो। पूण पयलीं खंय हांगासर सुपा आसतना तेन्ना तरी तुमच्या घरांत चेडवां जातालीं खंय काय चेडेच जाताले? आतां सुप्या आसतना सगळीं आमकां चेडवां जालीं म्हणून म्हाका 5 जालीं तिका 3 जालीं आनी बाकीच्या जावांक ना तांकां चेडे येतात एक 3 चेडे आसा एक 2 चेडे। म्हणजे हांगा आसतना जातालें तुमकां? गा आतां थिंग पावतरी जालें? ना थंय आतां गेल्या रे आमी म्हाजी 2-3 भुरगीं जावन थंय गेल्या चेडवां ती बरकतच उरना आसली अशें जातालीं चेडवां जायना अशी न्हू तांकां बरकत ना म्हणजे तांकां फुडार ना अशें। आतां कितलीं वर्सां जालीं हें सगळें जाग्यार पडलें जाल्यार? ह्या जाग्यार पडल्यार सादारण जालीं 50 वर्सां म्हाज्या लगीन म्हाका आतां 60 वर्सां चालू आहा। म्हाजें केन्ना लगीन जाल्लें खबर आहा तुका 7वी शाळा शिकतना बाबान लगीन करून दिलें मागीर आतां गेलें आतां बरें जालें म्हटल्यार होच देव म्हणून जावना आनी तेणी बी तोच देव दाखयना मागीर तेच देवा वयचें आमी। रामनगरांतूच रावता खरें लास्ट बोंड्रेकर रावतात तेमी आमी म्हाज्या घरांत रावता आनी दुसरो एक मदलो आहा तोच वयल्यार रावता 3च आमचे तिकेत आनी कोणाची नांवां तसलीं ना। आनी तुमी ह्या तिगांनी कितें नांव लायता? ती पोरा बाळा सगळीं गोकळकार म्हणल्यार हा हे पिळगेची म्हणून वळखची कोणी रडटा न्ही रे आवय म्हाजी म्हणून चेड्या रडटा चेडे आनी इल्ले घालून भुईले भाशे म्हणून उठले ते म्हणटात चेडे बरो आसलो बघता ना न्हू सगळेच तशें करणारे बघता ज्ञान आसलें बघता। आतां म्हाजे 5 जाण आसा खरें पूण न्हू तितून एकलोच म्हाका बघता आतां वारें जालें हें जालें एकलो विचार जाता एकल्यान तेणी कितले जाय केले 2-3 म्हयने केल्लें काम बघून
म्हणून आवय जन्म दिल्लो न्हू म्हणून तेणी बघले थोड्यांक एका आज घरची आवय बायलो गावल्या जाल्यो